हांव सगळ्या म्हगो पक्षाच्या कार्यकर्त्यांक किंवा मेंबराक सांगूं सोदतां की पब्लिकांक जेन्ना आमी उलयता तेन्ना शिस्तीत उलोवचें, बेशिस्त खोपोवन घेवचें ना आनी म्हगो पक्ष कारवाई करपाक फाटीं सरचो ना. म्हगो पक्षाक खूब हादशे लागिल्ले आसा. फाटल्या फावटी 2 आमदार गेले. अशें वता, खूब जाणचे वता, पूण म्हगो पक्षा कडेन आजून जवळ जवळ 12 ते 13% मतदार जे आसा ते म्हगो पक्षा कडेन आसा. आनी म्हगो पक्ष आजून सातत्यान वावरत आसा. काम जरी थंड मंद गतीन चल्लेलें आसा, आनी फुडचो जो फुडार आसा म्हगो पक्षाचो तो आमी येत्या 5-6 म्हयन्यांत परत एकदां सगळ्यो समिती स्थापन करून आमचो कार्यक्रम हे फुडें व्हरतले. आनी युती आसल्या कारणान भाजपा आनी मोगो हांचे भितर न लडटा गोंयांत बरो विकास जावचो, बरे सगळ्यांक फुडें व्हरपा खातीर गोंयच्या लोकांक हे दोगूय जाण मेळून ठरयतले. तेन्ना म्हगो पक्षाच्या खंयच्याय सदस्याक सांगूंक सोदतां की त्यांनी शिस्तीत रावचें, कोणीय आसूं, आनी ओगीच पब्लिकली टिका करची न्ही कोणाचेरूच. आनी कितेंय जरी तेंच्यो तक्रारी आसत, कोणाच्योय जाल्यार त्यो तक्रारी केंद्रीय समिती कडेन मांडच्यो हें मुद्दाम सांगपाक. आनी आमची जी नवी केंद्रीय समिती आसा आनी बाकीच्यो ज्यो समिती आसा आमच्यो मतदारसंघात आसा, वर्किंग कमिटी, खुबश्यो समिती आसा आमच्यो, त्यो बरखास्त केले. त्यो आमी ह्या 6 म्हयन्यांत परत एकदां नव्यो काडून फुडें वचपाचो कार्यक्रम आमी दवरला.